भांगार पयलीं लोक म्हणटाले की बाबा सेफासाठी भांगार करपाक जाय तेन्ना चेडवाचें लग्न जाता तेन्ना. पण आज खंय तरी ते म्हणटात की बाबा भांगार चोरी जातात कितें जाता. सो खंयच्या दृश्टीन तांकां पळोवपाक जाय भांगार, कारण ते घालून भोंवपाकूय रिस्क आसा. तूं म्हणटा तें सारकें आसा. आतां कशें आसा, गोंयांत स्पेशली गोंयकार सगळेच उरले ना, खुबशे भायले लोकूय आयिल्ले आसा. आनी भायले लोक बरे आसात तितून वायटूय आसात, ताजे बद्दल दुबाव ना. पूण भांगराचो जो क्रेज आसा पळय तो कमी जावचो ना. फाल्यां चोरयो जावंक लागल्यो, कितें जावंक लागल्यो, भांगराची, कारण इट इज बेसिकली अशें एसेट. फाल्यां तुका जर कोणाक जर बाबा एज्युकेशनाक जर पयशे कमी पडटा, तो आपलो जागो विकता म्हणसर टायम वयतलो, गाडी विकता, पण भांगर इमिजिएटली तर व्हरून दिता न्ही. विथीन 10 मिनिट्स ही कॅन जनरेट मनी. कोण बरो ना, ताका बाबा कित्याक जाय, किंवा कित्याक आनी कितें वस्त घेवंक जाय. गोल्ड इज लायक अ कॅश एसेट. अँड म्हाका दिसता ताका सेकंड ऑप्शनूच ना आमचे कडेन. बिकॉज यू शूड ऑलवेज इन्वेस्ट इन गोल्ड.